सर्व संगीत प्रेमींक म्हजो प्रणाम. हांव एनसन मॅनेजस गांवांत ब्रह्मावरचो. आतां प्रस्तुत अबुधाबी वावर करना आसा. सिंगींग म्हणल्यार म्हजें एक हॉबी आनी तशेंच म्हजें पॅशन जावन आसा. म्हज्या फॅमिली मेंबर्सांनी म्हाका मस्त सपोर्ट केल्लो म्हाका फायनल अंताक येवन पावोवंक. आनी तशेंच म्हाका फस्ट ऑफ ऑल म्हाका खंयचीं पदां सिलेक्ट करचीं म्हणून सावन गुर्त नासलें. मागीर हांवें एका सेपरेट एका जाग्यार बसून हांवें थोड्या कलाकारांचीं पदां हांवें आयकलीं आनी तशेंच तीं पदां हांवें सदांच हांवें प्रॅक्टीस करूंक स्टार्ट केलें. सात दर्या पयस गल्फाच्या ह्या रेंवेर बसून आसा उगडास म्हजो धांवता पाटी म्हज्या घरा म्हज्या शहरा. आनी तशेंच म्हाका ह्या सिंगींग कॉन्टेस्टांत म्हाका चड आनी चड शिकोवंक मेळ्ळें आसा. म्हजें कॉन्फिडंट लेवल म्हजें बिल्ड जाल्लें आसा. आनी तशेंच म्हाका ह्या सिंगींग ऑनलायन कॉन्टेस्ट आनी ऑर्गनायज भोव अपुर्बायेन तांणी केलां. हें कॉन्टेस्ट तांणी ऑर्गनायज करचें म्हणल्यार हें तितलें सुलभाचें काम न्ही. हाका मस्त मेहनत काडूंक आसा. आनी तशेंच जड्जसांकी बरें मागता. तांणी आमकां बरें जजमेंट दिलां आनी बरें तांणी आमकां गायडलायन्स दिला. आनी तशेंच तांणी आमकां पदां दिल्लीं बरीं आसात. तांणी बरें सॉंग आमकां दिलां. सो तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. म्हजो पयलो मोग तूं चुका विसरूंक आसो सांग तूं बेसा काळजाची वांगडा देग तूं म्हज्या जिवाची पयली देग तूं म्हज्या रक्ताचो पयलो वेग तूं. ऑनलायन मिटींग आनी ऑर्गनायज केल्लें आनी तांचे गायडलायन्स म्हाका भोव पसंद जाले. तांचे गायडलायन्स फूल क्लियर आसले. तशेंच एंड कोण पुरा ह्या फायनल अंताक येवन पावल्यात तांकां सर बरें मागता आनी विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. सर मुखार कमिटी आनी तशेंच हे कोणें पुरा ऑर्गनायज केल्लें आसा हांकां सर बरें मागता आनी तशेंच तांचे मुखले फ्युचरय बरें जावन दी म्हूण सांगून हांव आशेतां. थँक्यू. पारून आदली ती वसंतरा गाना गावन वाजयताली घुमटां गांवेस संगी मेळून सर्वा तेन्ना उपसाली नाचपा पंगडा. वापारून आदली ती वसंतरा गाना गावन वाजयताली घुमटां गांवेस संगी मेळून सर्वा तेन्ना उपसाली नाचपा पंगडा. नाच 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 बायला कोंकणी पोदां द्वारी नावाजाला. नाच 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 बायला पोदां घडप्यांनी हांगा वावर केला.